नमस्कार, हांव राखी नायक, नेत्रावळीची पंच मेंबर. आज ह्या क्रायम ब्रांच ओल्ड गोवा हांगच्या समोरल्यान आज गोंयच्या लोकां मदीं हांव हें सांगपाक सोदतां की आज गोंयची न्याय वेवस्था ही खंयच्या पातळीर पावल्या. दोन बाजू हांव तुमकां सांगतां. एक बाजू अमित नायक जर्नलिस्ट, जाचेर गेल्या वर्साक एटॅक जाल्लो आनी एटॅक जावन ताचो मेन सूत्रधार जो आशिल्लो प्रज्योत गांवकर, हाच्या अगेन्स्ट सगळे पुरावे पोलिसांक मेळ्ळे, सगळे एविडन्स गॅदर केले, तरी पूण प्रज्योत गांवकर आज म्हणल्यार जेन्ना चार्जशीट सुद्दां जाले ताका एरेस्ट केलो गेल्लो वतना, नॉन एरेस्टेड म्हूण दाखयल्लो वता आनी ताजे कडल्यान कांयच विचारपूस करना. कित्याक मेन जो कोण मास्टर मायंड आसा ताजो बॉस जो पात्रांव फळदेसाय, सुभाष फळदेसाय, ताका वाचोवपा खातीर. आनी दुसरी बाजू जेन्ना अमित नायक हो स्वता SP सावथ DYSP सागर एकोस्करा म्हऱ्या बसून आसता, त्याच वेळार ताजेर फटी कंप्लेन घाल्ली गेल्ली वता सुभाष फळदेसायचो PA सुहास देईकर हाजे कडल्यान की 24 किलोमीटर पयस रिवणा हांगा ताणें ताका आडोवन धमकायलो आनी ताजे कडेन सुभाष फळदेसायले शोले डर्टी सिक्रेट्स म्हणून कितें आसा आनी ते रिलीज करतलो म्हणून भिरांत घालो आनी त्या भंयान ताजे कडल्यान 10 कोटी एक्सटॉर्ट केले म्हणून कंप्लेन केल्ली आसा. आनी आज ह्या फटीची कंप्लेन हांगा रजिस्टरूय जाली. आमकां हांगा पोलिसां कडल्यान त्रासूय जाल्यो, सगळें जालें न्ही. आज ज्या गोश्टी आमी आज केल्यो ना तातूंत भितर आज एरेस्ट एंड रिलीज केल्ले आसा. सो आज हे कितें दाखयता की आज कायदो जे कोण पावरफूल मनीस आसा आनी तांकां आज ते हालोवपाक जाय, ते जाय तशें आज हालयतात. म्हणून आज ह्या माध्यमांतल्यान सुभाष फळदेसायक सांगता की आमकांय खबर आसा ज्या चार्जशिटांतल्यो एक स्टेटमेंट ज्या दिसा हे चार्जशीट कोर्टाक वतलें तेन्ना आमच्या हाताक जेन्ना कॉपी येतली, एक स्टेटमेंट हांव पब्लिकली रिलीज करतलें आनी हांव दाखयतलें की ह्या मिनिस्टर आनी मनशां फटिंगपणाची कितें आसा. तशेंच आज हो सुभाष फळदेसाय जो इलेक्शनाक जिल्ला पंचायतीच्या जे ताजे पळय गुंडा जे ताका हेल्प केल्लो राजेश गांवकर हाचे बायलेक जेन्ना ताणें टिकेट दिल्या आनी ताजे बरोबर गुंडा प्रज्योत गांवकर, ताजे बरोबर जे मेन सूत्रधार जाणी टायम सांगिल्लो गुंडा व्हरप, अशें लोकांक घेवन आज लोकांगेर प्रचार करता आनी सांगता की आमकां मत मारता. आज ह्या सांग्यावयली जनतेन विचारपाक जाय ताका की हे तुगेले डर्टी सिक्रेटाचे सिक्रेट कितें आसा. आज सुभाष फळदेसायन गरज आसा जेन्ना तो म्हणटा आपूण विकास पुरुश, आपूण लोकां खातीर आसा, आपूण सगळो क्लीन आसा, जाल्यार पयली गजाल जेन्ना तूं इलेक्शनाक वता, लोकांच्या दाराक वता तेन्ना क्लियर कर तुका 10 कोटीचे अमित नायकान एक्सटॉर्शन मागलें काय ना, खंयचे डर्टी सिक्रेट्स तुजे आसा, जे PA तुजो जो दयेकर म्हणटा हे खंयचे डर्टी पयली लोकांक सांग. सो आज तुका हांव एक सांगता, आयज हे जे जालां 4 नाल राखी नायक देवाक फोडटले. एक आमचे कुलदेव मुळवीर, दुसरो आमच्या सांग्या वयलो पायकदेव, तिसरो दूधसागर आनी चवथो मुंबय सिद्धिविनायक जांकां आमची अपार श्रद्धा आसा. आनी आमी त्या देवाक सांगतले कारण आज जेन्ना खंयचीच कामां हे सगळे करता तेन्ना देव आसता, देवाची शक्ती आसता. त्याच शक्तीन आज म्हणल्यार आमकां हें केलां आमी तुका कशींच हें करपाना, तुका जाय तितले त्रास कर. आज इलेक्शनाची आसा थंय कॅम्पेनींग आसा म्हणून आमकां हांगा नोटिसो इश्यू करून हांगा परत परत आपयली वता. सो आज तुका सांगता फटिंगपणां माननाका. ज्या दारांनी आज तुजी गत पळय कितें जाल्या, जर तर ज्या तरेन तूं पळय लोकांक बडा करून सांगता हांवें हो विकास केलो तो विकास केलो, जाल्यार लोकांच्या घरांत लेमड्या भशेन भोंवचें पडटा तुका. कित्याक तुका खबर आसा तुजी जागा ह्या इलेक्शना दिसांनी जेन्ना वोटींग जातलें तेन्ना तुजी कितें जातलें तें. आनी सांग्या वयली प्रत्येक मनीस, प्रत्येक बायल, प्रत्येक जाणटो मनश, प्रत्येक तरणाटो रावल्या तुका ही दादागिरी, जी गुंडागिरी तूं पळय चलयल्या आनी तूं इतलें जावन एक सांग्या वयलो भुरगो अमित नायक हाका इम्रान वेपारी सारकेले हिस्ट्री शिटारां हाडून मारता आनी ताजे पुरावे मेळटा अशें त्या गुंडाक प्रज्योताक तूं दिमाकान घेवनची पण मत मागपाक भोंवता, ज्या बुंदा वराकाक घेवन तूं मत मारपाक भोंवता. आनी जी जो मेन क्रिमिनल आसा जातूं हाजें घर शिजिल्लें, तुजो तो मळकणेचो सरपंच ताचे बायलेक जी तुवें टिकेट दिल्या तुका हाजें
तर सांगेकार येणाऱ्या 20 तारखेक दाखयतले आनी हांव सगळ्या लोकां कडेन एक अपील करता, मनशाक आमकां जेन्ना हे राजकारणी माथ्यार तांची पावर मारता तेन्ना आमी आमची असली सादी मनशां आसता तांकां सगळ्यांत बरो टायम म्हणटा तो इलेक्शनाचो टायम. सो आमचे कडेन पावर ना हांचे कडेन लडपाक, कारण हे आज हांची कातडी सारकी गेंड्याची जाल्या. हांकां सत्य लागना, हांकां पोलीस लागना, हांकां यंत्रणा लागना, सगळी तांणी बोल्सांक दवरल्या. पूण एकूच अशें वेपन आमचे कडेन आसा तातूंत आमी हांकां जागा दाखोवपाक शकता, ती म्हणजे आमचे मताचो पावर. सो हांव तुमचे कडेन मागता येणाऱ्या 20 तारखेक जो अपक्ष उमेदवार आमी एकजुटीन जो एक विरोधक आमी उमेदवार दिला साहित्या गांवकर, ह्या बायलेक मत दियात आनी ह्या सुभाषाक दाखयात ताची जागा. ह्या सुभाषाक दाखयात की तुजी गुंडागर्दी, तुजी हे जे प्रज्योत सारकेल्या तो गुंडा काडून तूं काम लोकांक जे धमक्यो दिता आनी लोकांक दाखयता की आज अमिताक केला फाल्यां तुमकांय करतलो. ज्या बायलांक आज तुजे कडल्यान फोन येतात की तुमची गृह आधार हें आसा बंद करतलो, ह्या गुंडाक ताची जागा दाखयात.